out by my government over the last few years. Speaker sir, the Ministry of Finance, Government of India has kept the fiscal deficit to the GSTP ratio at 3% of the GSTP for the financial year 26-27. Considering this, the fiscal deficit of the state of the financial year 26-27 projected to be 3,895 crores, which will be within the limit set by FRBM Act. General Administration. सभापती महोदय, सामान्य प्रशासन खात्याक दिल्ले वाटप 1079 कोटी रुपया आसा, तातूंतले 150 कोटी रुपया महसूल खातीर आसा, जाल्यार 30 कोटी रुपया भांडवल खर्चा खातीर आसात. सभापती महाशय, सरकारी खात्यांतल्यान 10 वर्सां व ताच्या परस चड काळ सेवा दिल्ल्या सगळ्या कंत्राटदारी कर्मचाऱ्यांक नियमित करपाचे धोरण अंदू चालीक लायतले, जेका लागून कर्मचाऱ्यांक थकाय मेळटली आनी ताचो फुडार सुरक्षीत जातलो. सभापती महाशय, सरकारी कार्यालयाक भेट दिनासतना लोक सेवा प्रभावीपणान दिवपा खातीर सगळ्या पंचायतींनी सरकार तुमच्या दारी ही कार्यावळ या वर्सा सुरू करतले. मिशन कर्मयोगी खाला मनीस संसाधन घटमूट करपा खातीर जिपाड मार्फत 1 एप्रिल 2025 उपरांत 6376 सहभागी आशिल्ले 207 प्रशिक्षण कार्यावळी घडून हाडल्यात. राज्य प्रशिक्षण धोरण खाला आमी भारत सरकार मंत्रालयान थारिल्ल्या उद्दिष्ट पाळो दिवपा खातीर अशा तरेच्यो कार्यावळी तयार केल्यात. तशेंच जिपाड वरवीं त्या डोमेनांतल्यान सरकारी कर्मचाऱ्यांची क्षमता निर्माण करपा खातीर ICAI, ICSI हांच्या वांगडा वेगवेगळे प्रशिक्षण कार्यावळी करपाचो प्रस्ताव हांव मांडटा. आर्थीक वर्स 26-27 जिपाडा खातीर 15 कोटीची तजवीज केल्या. सभापती महोदय, म्हजे सरकार अयोध्येत गोवा श्रीराम निवास बांदतले, ताच्या खातीर 25 कोटी रुपया भरून प्लॉट ताब्यात घेतला. ह्या प्रकल्पाचे काम ह्या आर्थीक वर्सात सुरू जातले. सभापती महोदय, वाशी नवी मुंबय हांगासर गोवा यात्री भवन बांदपाचे काम ह्या वर्सात सुरू जातले. तशेंच पंढरपूर हांगासर श्री विठ्ठल रखुमाई गोवा यात्री निवास बांदपा खातीर जमीन वाटप जाला अशें सांगपाक म्हाका खोस जाता. त्याच बरोबर वालांकणी हांगासरूय बी आमी जमीन हातात घेवपाची आसा. ह्या 2 ब्लॉकाच्या बांदकामाचे काम अंदू वर्सा सुरू जातले. सभापती महोदय, नवी दिल्लीत गोवा निवासाचे नवनिर्माणाचे काम अंदू पुराय जातले आनी गोंय सदनाचे नवनिर्माणाचे काम ह्या वर्सा आमी हातात घेतले. मिरामार पणजी हांगासर आशिल्ल्या गोंयच्या पयले मुखेलमंत्री स्वर्गेस्त भाऊसाहेब बांदोडकर हांच्या समाधीचे नवनिर्माणाचे काम GSIDC वरवीं 15 कोटी रुपया खर्च करून सुरू आसा आनी ह्या आर्थीक वर्सा पुराय जावपाची हांव अपेक्षा करता. सभापती